सोऱ्याची ग्लास घेऊन आरती कोण म्हणटा? माणिकराव ठाकरे असली कामां केन्ना करूंक ना. ती कोणाचे युकेतल्यान आनी लंडनांतल्यान डोनेशन घेवन पैसे खावन आनी ते पचोवपा खातीर दोळ्यांतल्यान दुखां केन्ना काडूंक ना. तुकाराम परब हो फर्स्ट टाइम बहुजन समाज कालच्या प्रेस कॉन्फरन्स कितलेच फावटी बहुजन समाज हे कीर्तन गायतालो. कझाकिस्तान डान्स, बिकिनी ही भाषा बाबा तू खंय शिकला? तू इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता कोणाच्या प्रेशराचेर, खंयच्या आदेशाचेर, कोणाच्या सांगण्यावरून तू हे अलायन्स तोडले? तेन्ना तुवें पयलो सोपूत घेतलेलो की आपूण काँग्रेसी वांगडा वयचो ना, गोवा फॉरवर्ड वांगडा वयचो ना, ह्या एमजीपी वांगडा वयचो ना, बीजेपी वांगडा वयचो ना, सोपूत घेता आवयचो म्हटलेलो. आनी तेन्ना गोंया खातीर आपूण हो सोपूत तोडपाक तयार आसा. जर तूं हो आवयक दिल्लो सोपूत तोडपाक तयार जाल्लो जाल्यार गोंया खातीर हे अलायन्स कित्याक तोडलें? ह्या अलायन्साक जे सॅक्रिफायस करपाक जाय तें सॅक्रिफायस तुका करपाक जालें ना. जे कॉम्प्रोमायज थोडे करपाक जाय तेच करूंक जालें ना. तू जेन्ना केलें तुज्या बरोबर 7 फावंडर मेंबर असले. आयज ते 7 फावंडर मेंबर तुजे खंय आसा? कित्याक आयज ते 7य फावंडर मेंबर तुज्या बरोबर ना? तुझे कॅन्डिडेट जे 2022 रावले ते कॅन्डिडेट आयज तुझ्या बरोबर कित्याक ना? ज्यांच्यानी आपणाचो जीव दिलो, ज्यांच्यानी आपणाचो टायम दिलो, ज्यांच्यानी आपणाचो पैसो दिलो, ज्यांच्यानी सॅक्रिफायस केले ते आयज खंय आसा? कित्याक सोडून दिलो? तू स्वार्थी, तू मतलबी, तू फक्त तुझेच चिंतपी आनी तुज्या अवती भोवती जे आसा तेंचेच चिंतपी. सोऱ्याची ग्लास घेऊन आरती कोण म्हणटा? माणिकराव ठाकरे असली कामां केन्ना करूंक ना. आमचो लिडर माणिकराव ठाकरे हेणी कोणाचे युकेतल्यान आनी लंडनांतल्यान डोनेशन घेवन पैसे खावन आनी ते पचोवपा खातीर दोळ्यांतल्यान दुखां केन्ना काडूंक ना. माणिकराव ठाकरे हे आमचे जबाबदार नेते जावन आसा. माणिकराव ठाकरेन तुमकां योग्य अशें तुमकां न्याय दिल्लो, योग्य असो तुमकां वालोर दिलो, तुमकां मेळपा खातीर तेंच्यांनी टायम दिलो आनी तुमकां मेळपा खातीर ते खास महाराष्ट्रांतल्यान परतून गोंयांत येवन तुमचे कडेन चर्चाय केली. आनी जेन्ना चर्चा चालू आसली तेन्ना तुवें ही भाशा कित्याक वापरली ना? चर्चा जेन्ना आसली तेन्ना तुवें आमच्या लिडराचेर कांयच कित्याक उलयलें ना? ही चर्चा चालू आसतना तेन्ना तुका बहुजन समाजाचो पुळको कित्याक येयलो ना? फर्स्ट टायम हांवें तरी आयकलां की मनोज तुकाराम परब हो फर्स्ट टाइम बहुजन समाज कालच्या प्रेस कॉन्फरन्स कितलेच फावटी बहुजन समाज हे कीर्तन गायतालो. हेच्या पयलीं आमी केन्ना आयकूंक ना बहुजन समाज. जशें आमच्या जल्मी बाबान सांगलें की काँग्रेस पार्टीन जे रिजर्वेशन आसा त्या रिजर्वेशनाच्या जाग्यार रिजर्व सीट जे ज्या जातीक कास्टाक जे आसा ते दिलात तेचे सोडून जनरल कॅटेगरीन नॉर्थ आनी साऊथ 6 आनी 6 12 ह्या 12नुय काँग्रेस पार्टीन 11 सीट जे जनरल कॅटेगरीक आसा तितूंतले 11 सीट हे ओबीसीक आनी मायनॉरिटीक दिल्ले आसा. अभ्यास केल्यार मातशें बरें जातलें. आमच्या अध्यक्षाचेर आरोप करता की बहुजन समाजाच्या विरुद्ध भाटकार आमचो अध्यक्ष भाटकार न्हू, हो चुकला आसतलो. आमच्या अध्यक्षाचें नांव अमित भाटकार न्हू. आमचो अध्यक्ष भाटकार न्हू. आनी भाटकारशाही आमच्या अध्यक्षान केन्ना करूंक ना. आनी काँग्रेस पार्टीक ती भाटकारशाही करपाचीय ना. जे आमचे कॅन्डिडेट आसा ते तुमच्या मुखार आसा. सगळे लिस्टा मिडिया भावाक आमी तुमचे पर्यंत पावयल्या. जे रिजर्व कॅटेगरी आसा ते दिल्याच रिजर्वेशना प्रमाणे, पण जनरल कॅटेगरीचे 12तले 11 हे ओबीसीक आनी मायनॉरिटीक दिल्या. सो हे रडगाणे बहुजन समाज आनी आमच्या अध्यक्षाचेर आमच्या पार्टीचेर आरोप करप, बहुजन समाजाच्या विरोधी म्हणप हे सारकें चुकीचें. इतलो तेप तुका बहुजन समाजाचो केन्नाच उगडास येवंक ना. कालच्याच प्रेस कॉन्फरन्स जी कविता बहुजन समाजाची कविता कित्याक गावपाक लागलो हे व्हड प्रश्नचिन्ह आमकां पडलेलें आसा. हो तुकाराम मनोज परब हेचो जल्म 1985 जाला, म्हणजे आतां तेका 40 वर्सां. आनी माणिकराव ठाकरे हे 1954 जल्मल्या. तेंची पिराय 71 वर्सांची. एक जबाबदार पार्टीचो अध्यक्ष तेणी पिरायेक तरी तेच्या कार्याक सोड, तेणी जे महाराष्ट्राचो होम मिनिस्टर, एनर्जी मिनिस्टर, पॉलिटिकल अफेर्स मिनिस्टर, एम्प्लॉयमेंट मिनिस्टर हे कार्याक सोड, पार्टीचो अध्यक्ष तेंय सोड, युवा अध्यक्ष तेंय सोड, पण एटलिस्ट तेचें जाणटेपण जें आसा, तेची जी पिराय आसा ते पिरायेक तरी मान दिवन ती उतरां जी तुवें वापरली ती वापरपाचो अधिकार, नैतीक अधिकार तुका नासलो. एक पार्टीचो अध्यक्ष
हो जबाबदार असपाक जाय. उतरां वापरतना भाशा वापरतना तुजी भाशा ती हेर खिणाक ज्या रस्त्यार तूं उलयता थंयसर ती ओके आहा, पण जेन्ना एक तूं अध्यक्ष म्हण दुसऱ्या पार्टीच्या उच्च पदाचेर आसलेल्या लिडराचेर जेन्ना उलयता तेन्ना चिंतून उलोवपाची गरज आसा. कझाकिस्तान डान्स, बिकिनी ही भाशा बाबा तूं खंय शिकला? सुटकेस आनी पिकनीक तूं करतालो आनी तुजे भुरगे करताले. ते सगळे व्हिडिओ आसा. व्हिडिओ परत दाखोवपाची गरज ना, सगळ्या लोकांक खबर आसा. सो आमी ह्या गोवाची जी गोवन रेव्होल्युशन पार्टी कितें आहा ती RGP तेच्या अध्यक्षाक सांगता की तूं तुजे मर्यादेन रावपाची गरज आसा. तूं इलेक्शन कॉन्टेस्ट करता कोणाच्या प्रेशराचेर, खंयच्या आदेशाचेर, कोणाच्या सांगण्या वरून तूं हे अलायन्स तोडले आनी तूं आतां इंडिपेंडंट वयता. पयलीं एकदां गेलो 22 मागीर तेच्या नंतर लोकसभेक तूं सेपरेट गेलो आनी आतां तुवें नरकासूर जावन हातूय वयर उखल्लो. तेच्या नंतर बड्डेक पार्टेक गेलो थंयसर हात उखल्ले आनी मागीर तूं सडनली आतां कितें तुजें जालें हे गोंयचे लोक आयज पिशेना. गोंयच्या लोकांक सगळें कळटा, सगळी भाशा कळटा. जेन्ना तुवें पयलो सोपूत घेतलेलो की आपूण काँग्रेसी वांगडा वयचो ना, गोवा फॉरवर्डा वांगडा वयचो ना, ह्या MGP वांगडा वयचो ना, BJP वांगडा वयचो ना, सोपूत घेता आवयचो म्हटलेलो आनी मागीर तुवें सांगलें गोंयकारांक, मिडियान जेन्ना विचारलें तेन्ना गोंया खातीर आपूण हो सोपूत तोडपाक तयार आसा. जर तूं हो आवयक दिल्लो सोपूत तोडपाक तयार जाल्लो जाल्यार गोंया खातीर हे एलायन्स कित्याक तोडलें? ह्या एलायन्साक जें सॅक्रिफायस करपाक जाय तें सॅक्रिफायस तुका करपाक जालें ना. जें कॉम्प्रोमायज थोडें करपाक जाय तेंच करूंक जालें ना. ह्या गोंया खातीर तूं सांगतालो आपणें विजयाक खूब कितें म्हटलें, पण आयज गोंयचो विचार जेन्ना करता तेन्ना आमकां तें सगळें विसरून सगळ्यांक एक येवपाक जाय अशें म्हणपी आयज तुकाराम मनोज परब तुजी ती उतरां, तुजो तो ठाम विश्वास की आमी हरयतले BJPक, आमी एकठांय रावतले, तुजे हात, तुजो नरकासूर खंय पावलो? सगळें विसरलो. आयज आमकां प्रश्न पडटा की तुजी गोवा रेव्होल्युशन पार्टी, रेव्होल्युशन गोवन्स पार्टी, हे रेव्होल्युशन तुवें 2017 तुमी चालू केलें. 2017 तुमी चालू जेन्ना केलें तुज्या बरोबर 7 फावंडर मेंबर आसले. आयज ते 7 फावंडर मेंबर तुजे खंय आसा? हिशोब दी गोंयकारांक, सांग ते 7 फावंडर मेंबर खंय आसा? कित्याक आयज ते 7य फावंडर मेंबर तुज्या बरोबर ना? दोन 2022 गोंयचे विधानसभेचे इलेक्शन तुवें लढयलें. खंयसून पयशे येले, कोणी डोनेशनां दिली, गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा. आयज बसून गोंयकारांक ते ट्रान्सपरन्सी, हिशोबाची ट्रान्सपरन्सी आयज गोंयकारांक कोणीच पळोवंक ना. कितले डोनेशन येले, कोणी डोनेशन दिले, कितलो खर्च जालो, खंयच्या कॅन्डिडेटाक कितले रुपया दिले, आयज बसून कोणीच कोणाक सांगलेलें ना. 2022 इलेक्शनान तुजे कॅन्डिडेट असले, त्या कॅन्डिडेटातले जायते कॅन्डिडेट आयज खंय आसा? तुका सोडून ते कित्याक गेले? कित्याक त्या कॅन्डिडेटान तुका सोडले? तूं लॉयल्टीची भाशा करता, तूं सांगता आमचे अशें आमचे तशें, हे वचपाचें ना. तुजे कॅन्डिडेट जे 2022 रावल्ले ते कॅन्डिडेट आयज तुज्या बरोबर कित्याक ना? फातोर्डाचो कॅन्डिडेट तुजो खंय पावलो? आयज तुज्या बरोबर कित्याक ना? RGPन आयज फातोर्डेचो तुजो 2022 कॅन्डिडेट कित्याक ना? सांग लोकांक. कुडचडेचो कॅन्डिडेट आयज तुज्या बरोबर ना. नावेलीचो कॅन्डिडेट आयज RGP बरोबर ना. मयेचो कॅन्डिडेट आयज तुज्या बरोबर ना. वास्कोचो कॅन्डिडेट तुमच्या बरोबर ना. मोर्मुगांवचो कॅन्डिडेट तुमच्या बरोबर ना. मांद्रेर रावल्ले कॅन्डिडेट तेय तुमच्या बरोबर ना. कुंभारजुवेचो तुजो कॅन्डिडेट आयज खंय आसा तोय तुज्या बरोबर ना. सावर्डेचो कॅन्डिडेट खंय आसा तोय तुज्या बरोबर ना. काणकोणा RGPच्या निशाणेचेर रावल्लो कॅन्डिडेट आयज तुज्या बरोबर RGP बरोबर कित्याक ना? कलांगूटचो कॅन्डिडेट खंय गेलो? तो तुज्या बरोबर कित्याक ना? म्हापशेचो RGPचो कॅन्डिडेट तुजो खंय पावलो? बाणावलेचो कॅन्डिडेट तुजो RGPचो खंय पावलो? फोंडेचो कॅन्डिडेट तुजो खंय पावलो? हे जाले कॅन्डिडेट. ह्या कॅन्डिडेटा व्यतिरिक्त परतून एकदा विचारता, तुझे फाउंडर मेंबर ज्यांच्यानी RGP, ज्यांच्यानी रेव्होल्युशन गोवन्स हे ऑर्गनायझेशन स्थापित केले, ज्यांच्यानी आपणाचो जीव दिलो, ज्यांच्यानी आपणाचो टाइम दिलो, ज्यांच्यानी आपणाचो पैसो दिलो, ज्यांच्यानी सॅक्रिफायस केले, ते आयज खंय आसा?
ते तुझ्या बरोबर कित्याक ना? ते मेजॉरिटी तुझ्या बरोबर कित्याक ना? त्या 7तले 4 जाण तुझ्या बरोबर कित्याक ना? तुझ्या वांगडा 3 जाण आसा, तू मायनॉरिटीन आसा. तुझ्या वांगडा 3 जाण आसा आनी 4 जाणांनी तुका सोडले. ह्या व्यतिरिक्त RGP खातीर काम करपी, धडाडीन काम करपी, जेंका कसले पोजिशन नासले, जे कॅन्डिडेटूय नासले, जे फाउंडर मेंबरूय नासले, पण ते RGP खातीर झुजले. हे ऑर्गनायझेशन चलोवपा खातीर तेंच्यांनी घाम गळयलो, आपणाचे पयशे दिले, आपणाची फॅमिली सॅक्रिफायस केले. अशी कितलीशीच नांवां आमचे कडेन आसा, पण ती नांवां आयज आमी वाचून दाखयना. पूण कितलीशीच नांवां अशीं आसा जेंच्यांनी RGP घडोवपा खातीर, RGP मुखार व्हरपा खातीर जेंच्यांनी आपणाचें सर्वस्वपणाक लायले. ते भुरगे खंय आहा? त्या भुरग्यांचें कितें केलें? त्या भुरग्यांचेर आघात कित्याक जालो? त्या भुरग्यांचो विश्वासघात कित्याक जालो? जसो गोंयकारांचो विश्वासघात तूं परत परत करताय, तसो तुवें तुज्या फॅमिलीचो, खुद्द RGP फॅमिलीचो विश्वासघात तेच्या पयलीं केला. हे भुरगे सगळे खंय गेले? खंयची पार्टी आनी खंयचें ऑर्गनायझेशन जेन्ना फॉर्म जाता तेन्ना ते वाडटा, मेंबरशीप वाडटा, ऑफिस बेरर वाडटा. पण ही पार्टी एक अशी आसा जेचे मेंबर तेका गळटी लागात आसा. फाउंडर मेंबराची गळटी जी लागल्या, फाउंडर मेंबर, मागीर लोक कॉन्स्टिट्युएन्सीचे 2022चे कॅन्डिडेट गेले, त्याच्यानंतर तुझे खंदे कार्यकर्ते, तुझे रेव्होल्युशनरी सारखे रक्ताचे रेव्होल्युशन तेंच्यांनी तुका सोडून दिलो. कित्याक सोडून दिलो? तूं स्वार्थी, तूं मतलबी, तूं फक्त तुजेच चिंतपी आनी तुज्या अवती भोवती जे आसा तेंचेच चिंतपी. तूं सगळ्यांची चिंतपी मनीस न्हू. तूं सगळ्यांचे चिंतपी मनीस आसलो जाल्यार आयच्या खिणाक तूं गोंयकारांची चिंतलो आसलो, गोंयचे चिंतलो आसलो. ह्या झडपीच्या इलेक्शनाक थोडे सॅक्रिफायस करून ते हात जे उखललेले ते हात तशेंच दवरतलो आसलो. सो तूं उतराचो मनीस ना, तुका उतर ना.